जेरेमियास 30वो आविसूर बुजवणेचे पुस्तक इस्रायल नव्यान जिवो जातलो। हे सर्वेस्पराचे उतर जेरेमियासाक पावले। सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, हांवें तुका सांगल्यान ती सगळीं उतरां एका पुस्तकार बरोवन दवर। कित्याक उलयता तो सर्वेस्पर, इस्रायलाची आनी जुदाची म्हजे पोरजेची आतांची गोत हांव बदलूंक वेतां आनी तांकां तांचे आदले गोतीर परतून हाडटलों। असले दीस येतात आनी तांच्या पुर्वजांक हांवें दिल्लो देश तांचे स्वाधीन करूंक हांव तांकां परतून हाडटलों। इस्रायला आनी जुदा विशीं सर्वेस्पर उलयलो ती उतरां हीं। सर्वेस्पर अशें म्हणटा, शांतीचो न्हय पूण भिरांतीचो आनी आकांताचो आवाज आमी आयकला। आतां विचारात आनी पळयात, दादलो मनीस भुरग्यांक जल्मा हाडूंक शकता, पूण दर एकलो दादलो परसूत जावंक पावलोले बायले भाशेन आपले हात पेंगटार दवरून आसा म्हूण हांव देखतां। तर हें कशें? दर एकल्याचें मुखामळ कशें म्हूण दवसार जालां। देंवलें आमचेर नोश्ट, हो दीस खरेंच व्हडलो हाचे वसलो आनीक ना। जाकोबाक कोनिश्टायेचो काळ हो, पूण तांतलो तो सुट्टलो। त्या दिसा उलयता तो सरशक्तिवंत सर्वेस्पर, तांचे मानीवेलें जुवांचें आडबरें हांव मोडून उडयतलों आनी तांच्यो सांकळी तोडटलों आनी तीं आनीक केन्नाच पोरक्यांची गुलामां जावचीं नात। पूण सर्वेस्पर आपल्या देवाची आनी तांचे खातीर हांव उपजयतलों, त्या तांच्या राजा दाविदाची तीं सेवा करतलीं। तर जाकोबा म्हज्या सेवका भिवू नाका, उलयता तो सर्वेस्पर, इस्रायला आकांतू नाका, कित्याक पयशिल्ल्या राष्ट्रांतलो हांव तुका निवारतलों आनी ज्या देशांत तुजे संस्थीक कैदी करून व्हेल्या त्या देशांतली हांव तिका परतून हाडटलों। जाकोब परत येतलो आनी शांतीन जियेतलो, तो सुरक्षीत आसतलो आनी ताका आनीक कोण त्रास दिवचो ना। तुजें तारण करूंक तुजे सांगाती हांव आसां, उलयता तो सर्वेस्पर। ज्या देशां मदीं तुका हांवें धांवडायल्लो त्या देशांक हांव नाटक करतलों, पूण तुका मात नाटक करचो ना। फावो तितलीच तुका शिस्त लायतलों, पूण खास दिल्या बगर हांव तुका सोडचो ना। वय, हांव सर्वेस्पर अशें म्हणटां, तुजो घावो पेकपाचो ना, तुजे पिडेक वखद ना, तुजे खातीर विनोती करूंक कोण ना, तुज्या चोवनाक वखदानान तुका नव्यान सारको बरो करूंक उपाय नाच। सगळे तुजे मोगी तुका विसरल्यात, तुजी खबर पुर्यान ते घेनात। दुस्मान मार घालता तसोच हांवें तुका बरोच मार दिला, कित्याक भोव व्हड तुजो गुन्यांव आनी तुज्या पातकांचो हिशोबूच ना। तुज्या घाव्याक लागून कित्याक म्हूण तूं शिंटाय? तुजे दुखीक वखद ना, तुजो गुन्यांव इतलो व्हड आनी तुजीं पातकां हिशोब नासलेलीं देखून ही खास्त हांवें तुका लायल्या। तरी तुका गिरासून उडयलो त्या सगळ्यांक हांव गिरासतलों। सगळे तुजे दुस्मान एकूय भायराय नासतना कैदी जावन परदेसान पावतले, जे तुजी लूट मारून गेले तेच लुटीचो माल जातले आनी जाणी तुका नागोयला तांकांच दुसरे नागोयतले। ते तुका म्हणटाले, जाती भायलो लोक, कोण परवा करी नासलोलें सियोन शार, तर हांव तुजी भलायकी तुका परती दितलों।
आनी तुजे गावे पिकयतलो, उलयता तो सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, जाकोबाचे तोंबू हांव नव्यान ताणटलो, ताच्या रावण्याची दया करतलो. सियोनसार आपल्याच घट्टानाचेर बांदून येतली. राजवाडो आसलो त्याच जाग्यार वयर सरतलो. तांच्या तोंडांतलीं भायर सरतलीं दिनवासनेची गितां आनी खुशालकायेचे उल्हास. हांव तांची संख्या वाडयतलो, तांची संख्या आनीक देंवची ना. तांकां मान आदर मेळसो करतलो. तांकां बेमान भोगूंक दिवचो ना. आदलेच भाशेन तांची भुरगीं आसतलीं. तांचो समुदाय म्हजे उजीर सदांच थीर उरतलो. तांकां धुमाळो दिता तितल्यांकूय हांव खास लायतलो. तांचे मदलो एकलो तांचो कुंवर जावंक पावतलो. तांच्याच लोकां मदलो तांचो फुडारी उपजतलो. मेकळेपणी म्हजेशी येवंक हांव ताका दितलो. ना तर म्हजे सरशीं येवंक कोणाक म्हूण धीर आसत, उलयता तो सर्वेस्पोर. तुमी जातल्यात म्हजी पोरजां आनी हांव जातलों तुमचो दिव. पळयात, सर्वेस्पोराच्या क्रोधाचें वादळ सुट्टा, भिरांकूळ तुफान उप्रासता. ते नश्ट्यांचे तकलेर फुट्टा. आपल्या मनांत ताणें येवजिल्लें तितलेंय पाळून हाडल्या शिवाय आनी शाडती पावयल्या बगोर सर्वेस्पोराचो क्रोध थारचो ना. येत्या दिसांनी हें तुमकां ठावें जातलें. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.